नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं हें आसा सुशांत कुंकळकार हांणी बरोवन धाडिल्लें दक्षिण गोंय जिल्लो वार्तापत्र. गोंय राज्य उदरगतीच्या मळार नेटान पावल मारता. पुराय गोंयांत वेगवेगळीं उदरगतीची कामां सध्या चालीक लागल्यांत. काल मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं सोनसोडा मडगांव हांगा 7.5 कोटी रुपया खर्चून उबारिल्ल्या कोयर गॅसिफिकेशन प्रकल्पाचें मुखेलमंत्र्यांच्या हस्तुकीं उक्तावण जालें. 10 टन कोयराचेर प्रक्रिया करपाची तांक आशिल्ल्या ह्या प्रकल्पांत मिस्तुराद कोयराचेर प्रक्रिया जावपाची आसा. मडगांव पालिकेच्या वतीन हो प्रकल्प उबो केला. ह्या वेळार उलयतना पुराय गोंय राज्यांत कोयराची समस्या ना जावची हे खातीर पुराय राज्यांतल्या कोयराचो विलो लावपाचें काम घनकचरो खात्या वतीन सुरू करतले अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. पंचायतींतलो कोयर उणो करपा खातीर घनकचरो महामंडळाचे वतीन मोहीम सुरू करतले अशेंय तांणी मुखार सांगलें. ह्या वेळार भौशीक बांदकाम खात्याचे मंत्री दिगंबर कामत, फातोर्डाचे आमदार विजय सरदेसाय, कुडचडेंचे आमदार एलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्स, नावेलीचे आमदार उल्हास तुयेकार तशेंच मडगांवचे नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकार आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. गोंयांतली प्रत्येक नगरपालिका आनी पंचायत वाठार निवळ दवरपा खातीर सरकार योग्य ती तजवीज करतले अशें उतर तांणी हे वेळार उलयतना दिलें. ह्या वेळार मंत्री दिगंबर कामत तशेंच आमदार विजय सरदेसाय आनी एलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्स हांची ह्या वेळार उलोवपां जालीं. मडगांवची कोमुनिदाद इमारत दुरुस्त करपाचे नदरेन मुळावें काम सुरू जालां अशी माहिती मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हांणी दिली. सुमार 2 कोटी 15 लाख रुपया खर्चून हे इमारतीची दुरुस्ती करतले आनी ह्या प्रस्तावाक सरकारा कडल्यान मान्यताय मेळ्ळ्या अशें तांणी सांगलें. मडगांव नगरपालिकेच्या मुखार ही 2 मजली इमारत आसून ही इमारत दक्षिण गोंय कोमुनिदाद प्रशासना खातीर वापरतले. मात ह्या इमारतीची योग्य देखभाल करूंक नाशिल्ल्यान ती कांय प्रमाणांत मोडपा कडेन पाविल्ली. हे दुरुस्तीचें काम रोखडेंच सुरू जातलें अशी माहिती कामत हांणी दिली. गोंयांत कुशावती ह्या 3ऱ्या जिल्ल्याची स्थापना जाल्ली आसा. त्या नदरेन आतां गोंयांतल्या विधानसभा मतदारसंघांची विभागणी केंद्रीय वेंचणूक आयोगान हातांत घेतल्या. सुत्रा कडल्यान मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण गोंयांतल्या 40 विधानसभा मतदारसंघां पैकी 19 मतदारसंघ उत्तर गोंयांत आस्पावतले, 16 मतदारसंघ दक्षिण गोंयांत जाल्यार 5 मतदारसंघ कुशावती ह्या नव्या जिल्ल्यांत आस्पावतले. सध्या वेंचणूक आयोगान गोंय विधानसभा वेंचणुकेची पूर्वतयारी सुरू केल्या. दक्षिण गोंयांतल्या 16 विधानसभा मतदारसंघांत प्रियोळ, फोंडें, शिरोडा, मडकय, मुरगांव, वास्को, दाबोळी, कुठ्ठाळी, नुवें, कुडतरी, मडगांव, फातोर्डा, बाणावली, नावेली, कुंकळी आनी वेळी ह्या मतदारसंघांचो आस्पाव आसा. जाल्यार कुशावती मतदारसंघांत केपें, कुडचडें, काणकोण, सांगें आनी सावड्डें ह्या 5 मतदारसंघांचो आस्पाव आसतलो. दक्षिण गोंयांतल्या शार वाठारांच्या नियोजनाचेर सध्या नगर आनी गांव उदरगत खात्यान आपलें लक्ष केंद्रीत केलां. ताचोच एक वांटो म्हूण मडगांव आनी मुरगांव ह्या 2 नगरपालिका वाठारांतल्या ओडीपी म्हळ्यारच बाह्य उदरगत आराखड्याचें रुपांतर रोखडेंच मास्टर प्लॅना मदीं करपाचो निर्णय घेतला. केंद्र सरकाराच्या अमृत 2.0 ह्या येवजणे खाला हें काम हातांत घेतलें. ते खातीर डिजिटल रितीन तयार केल्ल्या आराखड्याचो वापर जातलो. ह्या 2 शारांतल्या जमनीचो वापर शारांत आशिल्ली साधन सामुग्री, येरादार, घर बांदणी आनी रोजगार ह्या मुद्द्यांचो विचार करून हो मास्टर प्लॅन तयार जातलो. केंद्र सरकाराच्या अमृत 2.0 हे येवजणेच्या 2रे विभागांत 50,000 ते 99,999 मेरेन लोकसंख्या आशिल्ल्या शारांचो आस्पाव जाता अशी माहिती नगर आनी गांव उदरगत खात्यांतल्या सुत्रांनी दिली. राष्ट्रीय पात्रताय प्रवेश चांचणी म्हळ्यारच नीट परीक्षा 3 मे 2026 ह्या दिसा जावपाची आसा. दक्षिण गोंयांत NIT कुंकळी, केंद्रीय विद्यालय फोंडें आनी वास्कोच्या 2 केंद्रीय विद्यालयांनी ह्या परीक्षेची केंद्रां निश्चित केल्यांत. ह्या परीक्षे संबंदी प्रशासनान केल्ली तयारी पळोवपा खातीर फाटल्या बुधवारा दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी एग्ना क्लिट्स हांचे अध्यक्षते खाला मात आनी साल्ढाणा प्रशासन इमारतींत बसका जाली. ही परीक्षा सुटसुटीत आनी त्रासमुक्तपणान चलची हे खातीर घेतिल्ल्या उपायांचेर भासाभास जाली. आनी इतल्यान आकाशवाणी पणजी केंद्रा खातीर सुशांत कुंकळकार हांणी बरोवन धाडिल्लें हें दक्षिण गोंय जिल्लो वार्तापत्र सोंपलें.